गटारां म्हणटा ती क्लीन केली ना, सगळी प्लास्टीक माती मागीर कचरो सगळो भरिल्लो आसा. लाखांनी आनी कोट्याचे काम काडटात ते डिसिल्टिंगाचे, पूण ती एक्च्युअल काम सुरवात जाता फक्त पयली पावस वतकीर. इन अदर वर्ड्स जी रेन गॉड्स आहा, जो रेन गॉड्स म्हणटा आमी, कित्याक पावस येवन जे फ्लश जाता सगळे ड्रेन्स आनी तेज उपरांत आमकां मागीर ते वर्कर आनी कॉन्ट्रॅक्टर दिसचे पडटा. सो रेन गॉड्स काम करता, बील घेवन वयता कॉन्ट्रॅक्टर. आता पाऊस लागीं पावला आणि आजपासून न्यूज आयकला की मंगळार बुधवार ब्रेस्तार पासून हेवी रेन पडपाक आहा म्हणून. आणि लास्ट 2 वर्सां आमचे गाटर वॉर्ड नंबर 10, आमचो पार्ट नंबर 10, वॉर्ड नंबर 19, आणि 2 वर्सां जाले ते आमचे ड्रेनेज क्लीन करूना. कांयच एक काम हिंगा चलना. हिंगा एक गाडी पासून येयना हिंगा, आनी आख्खे गाटर बोडल्यात हिंगा, आनी भाशेन गव्हर्मेंट आमकां टॅक्स घालून हिंगा म्युनिसिपालिटी एक काम सारकें कोन्ना हिंगा. नमस्कार, हांव दामू अंस्कार मडगांव आनी आमच्या कोमा वाठारांतल्यान उलयतां. सांगूंक सोदता की आतां ऑलरेडी पावस आपलें चिन्ह दाखयता. आज मेची 20 तारीख जाली, जाल्यार आमच्या वॉर्डांत कांयच अशें अजून गटार निवळ करपाचें जावं नाला जावं लायटीची झाडां जावं कितें निवळ करपाचें कांयच तरी अजून तरी प्रयत्न ना. आनी आमी जाणा दर वर्सा प्रमाणे की असोच पावस येता आनी अशेंच भानगडी घडटा आनी सगळें उदक बिदक मागीर लोकांक घरांनी आंगणांनी सगळें मागीर सगळो बोवाळ चाललो आसता. आनी मागीर तुमी त्या नगरसेवकांक आनी कार्यकर्त्यांक मागीर तुमी फुडें काडटा, मागीर ते मनीस धाडटा, निवळ करता आनी मागीर तुमकां सगळ्यांक मागीर आपल्या रिणान दवरता. हें तांकां अशें तांगेले एक विचार प्रत्येक फावटी चलता आनी आमी प्रत्येक फावटी त्या विचाराक आमी भाग पडटात. पूण हांव तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदता की तुमचे जे आजूबाजून जे पळय कोण आसा बरे मोठे नगरसेवक जावं तांकां कळयात आनी हें निवळ करून घेयात आनी टायमार मागीर आनी बोवाळ नाका. हांव लालन पार्सेकार मालपट्यान उलयतां. ऑलरेडी पावस स्टार्ट जाल्लो आसा आनी आमचे अजुनूय गटारां म्हणटा ती क्लीन केली ना, सगळी प्लास्टीक माती मागीर कचरो सगळो भरिल्लो आसा आनी तो अजून क्लीन करूं ना. आनी आतां मोती दोंगरा वयले सगळो पावस सारको असो येतलो आनी आमच्या सगळ्यांची घरां सकयल सगळ्या घराच्या हेतून उदक घरांत पावतलें. ते हांव ते डिमांड करता म्युनिसिपालिटी कडेन की तेंच्यांनी मातशें बेगीच्या बेगीन येवन ती गटारां क्लीन करपाची. आनी तांकां टेन्शन ना, आमी आमकां लोकांकूय टेन्शन ना. हें म्हाजें मागणें की तेंच्यांनी बेगीन येवन क्लीन करून आमकां दिवचें. थँक्यू. मॉन्सून सीझन स्टार्ट जावपाक एक आनी मॅक्सिमम 1 वीक सुमार उरला. आनी त्या टायमार प्री मॉन्सून जी वर्क्स आहा, डिसिल्टिंग ऑफ नालाज आनी ड्रेन्स मडगांव शारा भितर कितें सुमार जाल्लें आहा ते एक मडगांवचे 20 मायल जाल्यार कळटा. एक 10-15 दीस आदीं मडगांवच्या आमदारान एक हें केल्लें, लॉन्च केल्ली काम लॉन्च केल्ली डिसिल्टिंग ऑफ नालाज म्हणून. आनी कितलेशे लाखांनी आनी नेली 1 कोटी सुमार काम म्हण अनावन्स केल्लें ताणें. पूण हांगा मडगांव पळोवपाक गेले जाल्यार अजून स्टार्टूच जावना. ESI फाटल्यान नाला आसा, राजेंद्र प्रसाद स्टेडियमा फाटल्यान नाला, मागीर कुचरकार हॉस्पिटला कडेन नाला आसा, तेका आतां सुद्दां लावना. आनी ते केन्ना सुमार करपाक रावता तें खबर ना. कित्याक नॉर्मल प्रॅक्टीस जो आसा आमच्या गव्हर्मेंटाचो आनी सगळे ऑथॉरिटीचो, WRD म्हणनाका, PWD म्हणनाका ना म्युनिसिपालिटी म्हणनाका, लाखांनी आनी कोट्याचे काम काडटात ते डिसिल्टिंगाचे, पूण ती एक्च्युअल काम सुरवात जाता फक्त पयली पावस वतकीर. इन अदर वर्ड्स जी रेन गॉड्स आहा, जो रेन गॉड्स म्हणटा आमी, कित्याक पावस येवन जे फ्लश जाता सगळे ड्रेन्स आनी तेज उपरांत आमकां मागीर ते वर्कर आनी कॉन्ट्रॅक्टर दिसचे पडटा. सो रेन गॉड्स काम करता, बील घेवन वयता कॉन्ट्रॅक्टर. असली कारस्थान जाल्लें आहा. आनी एक सामको इम्पॉर्टंट म्हणल्यार एक ड्रेन आशिल्लो केपें रोड रविराज हॉटेला मुखार, तो ड्रेन आनी वीथ फुटपाथ आशिल्लो. तो फुटपाथ डिस्ट्रॉय केलो जाल्यार आज 5 वर्सां जालीं. आनी ते फुटपाथ आनी ती ड्रेन कसली परिस्थितीन आहा फाटलीं 5 वर्सां हें सामकें लोकां समोर आसा. आज पासून ना म्हणल्यार एक्शन जाला ते इलिगल कामाचेर जे कोण केले ताजेर, ना म्हणलें जाल्यार तो रिपेर जाल्लो आहा आनी लोकांक इतली त्रास जाता. फुटपाथ आहली फुटपाथ ना केला आनी एंटायर जे गटर आहा तोय डिस्ट्रॉय केल्लो आहा. आज कोण जबाबदारी घेता तें कळना म्हाका.
सो आमी सांगपाक सोदता की मडगांवचो आमदार नाल्ल फोडपाक आनी जो पब्लिसिटी घेवपाक काम करता म्हण हें सामको तो हें आसा सामको मास्टर आसा समजा. पूण एक्च्युअल कितली काम जाता आनी जे पयशे एक्च्युअल गव्हर्मेंटांतल्यान वयता जे हेजेर PWDच्या कामाचेर तेजो एक्च्युअल काम जाता काय ना तें कोण पळोवपाक पावना ना म्हणल्यार डिपार्टमेंटूय पळोवपाक पावना. आतां आमी सदांच WIDक हें करतात ओडेर काडटात की तांचें काम सारकें जायना म्हण. हे फावटी पळोवपाक जाय आमकां कितें सुमार तें काम करता आनी बील कितलें सुमार जाता तें. फायनली बील आहा तें एंटायर बील पेमेंट जाता पूण काम आमकां केन्नाच सारकें जाल्लें दिसचें पडना.